आणि 2-3 टाइम मागीर तो विजय विजय आमोणकर तो सेक्रेटरी जालो आणि हो गोपाळ नायक ट्रेजरर जालो आनी अशें चलता. आमी कितें करताले आमी सदां खंय वतना कोण येनाशिल्ले खंय पयस बीन वचना पणजे मिटींग आनी खंय वचना हांव आनी विराजी वतालो कोणा पळयलें ना आपूण काम हें करता तुमी वचून येयात म्हूण सांगता आमी मागीर मिटींग घेताले. आनी ते काल कितें केलां गोपाळान पळय अशें आसतालें आमगे मिटींग घेतली जनरल बॉडी मिटींग घेतली प्रेसिडेंट सेक्रेटरी आनी ट्रेजरर अशें सिग्नेचर आसता. तो म्हणटा 13 पळय 20-13 हांव भायर पडलो म्हणजे इलेक्शन हो प्रेसिडेंट म्हणून मेळटा म्हणून बरोबर आहा. कितें जालें आमी ग्रूप आयज आसतालो न्ही तेन्ना कितें जालें अशोक मयेकर आशिल्लो तो पयलीं प्रेसिडेंट तो आमचो एक्सपायर्ड जालो. तेन्ना कितें जालें ते ग्रूप आयजाचे ग्रूप हें आसता न्ही ते सगळे 18 नांव 20 नांवाचे तेजे नांव तशेंच उरलें ते आमी कट करुना. एक्चुअली ते कट करुना तशें उरलें म्हळ्यार ते एका देवी कोर्टान ते युनियन केलें तेन्ना ती आमकां तेजेर केस केली म्हणजे एक्चुअली तोच भाग आमचे हरशीं तेणें इलेक्शन परत जावपाचें पूण ते कोर्टाक गेले मागीर परत रजिस्टर हांव वतालो एकलोच विराजी येतालो केन्ना गोपाळ म्हणटा केन्ना हें नाशिल्लो तो आपूण फक्त काँग्रेसी प्रेसिडेंट हें प्रेसिडेंट आमकां थंय वचोंक मेळना थंय गेल्यार नांव हें जाता तें जाता बरें तूं खंय तेन्ना पूण आमी करतालीं कामां. आतां इतलें काम तो म्हणटा म्हागेलें हांवें खंय बोगस केलां हे खंयचे वाटेन बोगस आनी आमी युनियनाचे कडेन केन्ना पयशे घेवंकू ना. हे युनियन हांव आनी विराज चलयताले दोग जाण आमचे पयशे 9 लाख कितले आसा ते बी म्हाजे नांवाचे ना ते तुका एक सुभाष मसूरकर अशरफ पडियार आनी मोहम्मद रामजी म्हणटा तो ना आतां ते पयशे आमी सांगले हांकां बँकेक काडात आनी तुमी मार्केटार कितें लागून करा म्हूण सांगलें ते तशेंच आहा. आनी हो म्हणटा हांव बोगस आशिल्लो जाल्यार तूं कसो निवडून येतालो ट्रेजरर म्हणून हांव एकलो बोगस न्ही तुमी तिगी जाण घालना म्हाजे कडेन कांय नासता न्ही तें काम करपी कोण हांव फक्त सिग्नेचर मारपी ते नांव मिस्टेक आयलो हेजे फुडें हांव बोगस न्ही हांवें पयशे खावना कोणा नागोना. आनी तो एक वर्स तेणें उलयता मडगांव खंय हांवें पाड घातना म्हाका एकच सांगपा तेका हांव मडगांवचो MLA न्ही प्रेसिडेंट न्ही म्युनिसिपालिटी कावन्सिलर न्ही म्युनिसिपालिटीचो CO न्ही म्युनिसिपालिटीचो चेअरपर्सन न्ही म्हण हांवें मडगांव कशें पाड घातना. हांव फक्त मडगांव न्यू मार्केट ट्रेडर्स असोसिएशनाचो प्रेसिडेंट आशिल्लो हांवें केन्ना पाड कोणाक घालूना. आनी हांवें पाड घालना हें दामबाबा थळा हांवें दामबाबाचें देवूळ येत बांदलां 3 दिसांनी तें हांवें बरें केलां पाड घालपाचें कांयच करुना हांवें. तुम्ही वचून पळया पेडाची कतली कितें ल्हान पेड आशिल्लें सुंदर पेड केल्लें आनी त्याच लोकांनी म्हाजेर केस घातलेली. आमी 5 जाण आशिल्ले हांव विराज संतोष बोरकार नरेश गांवकार राजेश कुंकळकार आनी दत्ता आयवी यांच्यांनी हांवें फुडाकार घेवन पेड पांयान मेजून आमी रातोरात 3 दिसांनी पेड बांदलेले. हें मडगांव हांवें पाड घातलो म्हाका हांव पाड घालपाक एक्चुअली म्हाका कांय लागना मडगांव म्हाज्या हातीन ना न्ही म्हाजें फक्त न्यू मार्केट तितलें आहा. आमी मडगांवां लागून लोकांक टायल्स घालून दिले म्हणजे सगळ्यांक पयशे काडून कोणा रूफ घातले कोणा ट्रान्सपोर्ट केले आमी केन्ना फाटीं 22 आमी हांगा पणजे वच म्हापसा वच CMA मेळ्ळे आनी कोणा मेळ्ळे मागीर ती आमची ऑर्डर कॅन्सल जाली खंयची हें ऑप्शन जावपाची तें सगळें आमी केलां ऑल गोवा तेन्ना हांवें केलां. म्हणून हातूंत तूं केला तो हें दाखयता न्ही आपूण हो हेगे बोगस तेगे बोगस तेणें एकच सांगपाचें हांवें मडगांव पाड घालना. तूं त्या युनियना आसा आनी एक आसा हांगाय आसा फोटू हेवूय आसा म्हाजे कडेन सगळीं युनियनाचे प्रेसिडेंटा कडेन आहा सगळें ते सेक्रेटरी ट्रेजररा कडेन आसता ते सगळें मागीर सगळी फायलीं म्हाजे कडेन आहा. आनी आतां कितें जालां तें युनियन तशें भायर पडलें न्ही आतां कोणें युनियन करपा जाता. तुम्ही सदां युनियन करा तुम्ही इलेक्शन उबी रावा निवडून येया बेश्टी फालतू लोकांक मिसगायड करूं नाका. हांगसरल्यान तूं म्हापशी वचून विनोदान म्हाजें नांव पिड्यार करता म्हाका लोक मडगांव अख्खे सगळे वळखता हांव कोणालो तो कोण तो लोक हांव खंय गेला हो दिगंबरा मनीस म्हणटा
थंय गेल्याक आनी म्हणटा विजया मनीस तर तुमगे फूड घालपा आयला. अरे हे पॉलिटिक्स हांव विजयाकूय लागता, दामूकूय लागता, दामू नायका, बाबू आजगांवकार दिगंबराकूय लागता. आतां पॉलिटिक्स कितें हांव दिगंबरा फाटल्यान आनी म्हणून लोकांक सगळे दिगंबराच मदीं दिगंबर म्हणटाले. म्हाज्यान खंय वचपा आता, हांव कोणाक बांदून ना. हें पॉलिटिक्स खंय कोणें उबो रावन खंय वचपा आता. आनी म्हाका इलेक्शनाक वचपाचें खंयच ना न्ही. हांव इलेक्शनाक खंयच रावना. हांव फक्त मडगांवांत युनिवर्सिटीचो प्रेसिडेंटूच आशिल्लो. आनी हांवें सगळ्यांचें बरें केलां, वायट कोणें केलां. कोणें म्हाका बोट दाखयचें हें आतां मस्तीन थंय इलेक्शनाक मस्ती करता. बाकी हांवें थंय मस्ती म्हापशें वचून मस्ती केली म्हणटा. हांवें खंयच मस्ती केली ना. आतां तांकां खंयच्यान मस्ती केली ती दिसना. तांकां एक तो खंयचो राग कितें केलें कांय कळना. हांवें पळय भंडारी समाजांत 6 वर्सां आशिल्लो, 50 वर्सां केली तितूंत हांवें. युनियनाची 25 वर्सां हें केलें. हांवें खंयच कांय करुना. स्वताचे पयशे न्ही, आमी थडथडे पयशे काडून 5,000 ह्या लोकांनी तेन्ना तें केलें. एकूच म्हाका सांगपाक दिसता गोपाळाक, हांव तूं म्हाजें पत्र कित्याक तें तुमी सांगचें. तुजें हांवें कितें वायट केलां जाल्यार सांग. गोपाल आतां प्रेसिडेंट आहा, अजून इलेक्शन जावना. तो आपूण प्रेसिडेंट म्हणटा तुजो. आमी खंय तेगे आडयलें हें आमी कोणाक आडयलें ना. तूं आयची प्रेस कित्याक लागून घेता? कोण तूं? तें तो तेणें सांगलां हांगा. तो म्हणटा हांवें तें बोगस केलें म्हणटा. आनी हें सगळ्या म्हापशें वचून सांगता तो. तूं हांगा जनरल बॉडी घे सांग लोकांक. म्हाका पळय हांव आन्सर दिता. तूं ट्रेजरर विराज आमोणकर आहा, पूण विराज आमोणकर कांयच उरलो ना. पूण प्रेसिडेंट आनी सेक्रेटरी आनी ट्रेजरर नासतना पयशे काडून जाता कांय ना. पयशेच ना ते काडटा खंयचे भितर पयशे ना. तो म्हणटा कितें हांव लोकांक दिसता कितें तेजे पयशे काडना म्हण. म्हाज्या नांवार जर पयशे युनियन नांवान पयशे कांयच ना. आनी युनियन झिरो आहा, नांवार दुसऱ्याचेच आहा. अशें म्हणून कितें जाता तें तेंगेले त्या युनियना पयशे कोणा कडेन आहा ते बसून जाणा सगळे. हो ट्रेजरर न्ही. तूं हें जायराती लोकांक दाखोवन आपूण अशें छापलां तशें तुजी सिग्नेचर आहा गोपाळ म्हणपाक ट्रेजरर म्हणून. ही डुप्लिकेट कांय ना न्ही. इतलें करपाक तुका गरज ना. तुका खंय उबो रावपाक हें जाता यो वयर हितून आनी राव गो. लोकांक भायर पडले. पूण हितून कोणाचें हें ना. पयशे घाले हें खाले. हांवूय तांकां म्हणना पयशे तेंच्यानी खाले म्हणून. हांव करले पयशे नात थंय जाल्यार खातले खंयचे. तुमगे तेगे पर्सनल कितें आसा? पण तें तेका विचारचें पडलें कितें पर्सनल आहा तें. म्हाजें कांय ना. पर्सनल मार्केटान कितें हाडटाय तुमी? 9 लाख म्हणजे सुभाष मसुडकर हो आमगेलो अशरफ पडियार आनी मोहम्मद रामजी आशिल्लो. तो कित्याक तो एक्सपायर्ड जालो. तेंच तांकां सांगलेलें हांवें तेन्ना. हांव आसतना सांगा तें. पूण हांवें तेन्ना हांव म्हाज्या नांवार पयशे कांयच ना. आनी हांव हें आसा पयशांचेर कसलें प्रॉब्लेम. आतां विनोद तूं कित्याक लागून नांव पिड्यार करता म्हणून? हय नांव पिड्ड्यार करता. म्हाका फक्त कितें जाल्यार तुमी नांव पिड्ड्यार करपाक तुमी त्या हितून आसा. म्हाजें नांव करपाक न्ही. हांवें तें बोगस केलां, तेजें नांव घातलां. अरे नांव घालपाक कितें हांवें तें नांवान बाबा सिग्नेचर पयशे काडल्या ना न्ही. काडटा जाल्यार तिगायले सिग्नेचर जाय. म्हाजी गरज ना. प्रेसिडेंटान एक जाता. आमी तिगाय आमी कोण तरी जाय. हय जाय. पूण ते पयशे ना जाल्यार खंयचे आमचे अकाउंट ना तिगायलो भितर. ते मडगांव युनिवर्सिटीचे अकाउंट ना. आतां तुमी झगडटा जाल्यार मार्केटान डेव्हलपमेंट कितें जातलें? आता तुझी जी प्रेस कॉन्फरन्स ते किती स्पष्टीकरण दिवपाक सोदता. तें माझी बदनामी करू नाका. तुमी कोणी युनियन केले म्हणून आमकां कांय ना. तुमी अशी लोकांक मिसगायड करूं नाका. नाका असलें सांगू नाका. अशें केलें तशें केलें. आनी तूं तेज्यार सांगप म्हळ्यार कितें म्हाका तो तें उलय शीक म्हणटा. तूं म्हणटा काँग्रेसी प्रेसिडेंट आशिल्लो हेजो प्रेसिडेंट. तूं बरोबर सगळो प्रेसिडेंट जा तूं आनी तूं प्रायम मिनिस्टर जा. पूण हे वर्ड्स यूज करूं नाका. हेजेर तूं केस बी करता ना ना. हे असले लोकांचे केस करून फायदो काय ना. तेय फाटल्यान गेले आमी. पार्टी खंय वचता. पार्टी फाल्यां बीजेपी दिगंबर गड म्हणून तेच फाटल्यान गेले. काँग्रेस लोक तेच फाटल्यान रावले. आमी ते चेंज जाल्या पूण आमी कांय चेंज जावना. आमी पार्टी एक दवरले. आमकां पळय मार्केटाचे मरे शेड वयली गेल्या सगळ्यो. आमी टायल्स घालतले. आमी पयशे काडून टायल्स करतले. आमचे आमी मरे ऑल गोवा मरे न्यू मार्केट म्हणटा तें आमगेलें ओल्ड मार्केट. आनी मरे ते सगळे मरे भितर सगळें आमी रिपेर केलां. एक्चुली आतां 100 मिटर लोकांक लुगाड दिता भायल्या लोकांक. हें खरें म्हणल्यार आमकां आमी मुणकार आहा थंय. आमकां दिवचें गव्हर्मेंटान. कितें आमचे 50 कितले वर्सां जाली 100 वर्सां क्रॉस जाली. तुमी मेळ्ळा मरे आमदार मिनिस्टर आमी सांगताले मरे 5 पिढी ही आमची.
माझी जाल्यार 5 पिढी. 5 पिढी जाल्यार तुमी आतां 20 वर्सां 10 वर्सां रावन ताका तुमी 100 मिटर दिता. आमकां तुमी 30 मिटर दिया 100 जाप मारले ते सुद्दां मार्केटाक. त्या मार्केटान आमी तुमचे कडेन व्हडलें कांय म्हणना. नाजाल्यार आमकां खंय जाणटेपणा खंय सर्वीस दिवपाक कांय जमपाना आनी आमचे कडेन सर्वीस जावपाना. ना गव्हर्मेंटान आमकां सर्वीस दिवपाची. कित्याक फाल्यां तुमी कितें अशें वाडयता, भाडें वाडयता, इतलें वाडयता. एक्चुअली पुर्तुगेज टायमार कितें आयलें मरे, हे मार्केटाचे म्युन्सिपालिटी चलताली तेन्ना. बिल्डिंग्यो आनी कितें तशें कांय नासतालें. मार्केटाचे म्युन्सिपालिटी चलताले. तो ते खरें म्हणटा म्युन्सिपालिटीक आमी पोसल्या. आतां लोक कितें सांगू मागीर आमकां आमी अशें तशें. आनी आमकां आतां काबार कोणें केला, ऑनलायन मॉल हे सगळे आमी केले काबार. ते सगळे तुमकां मार्केटाक मारले. खूब त्रास जाले. आनी दुसरें पार्किंग पार्किंग म्हणजे ती आमी गेली तेन्ना हांवें मरे आतां 12-13 वर्सां जालीं सीएम दिगंबर आसतना बाबा सांगलेलें बाबा ती बिल्डींग बांदता न्ही ती पार्किंग आनी ते पार्किंग म्हणटा थंय शॉप दिवनाका म्हणून. सगळ्यांक पयलीं नोट कर, सगळीं शॉप दिल्या मरे आनी थंय पार्किंगा जाग्यार शॉप दिल्या. तें आतां आमकां म्हारग पडटा. हे मुखार मुखार अशी बिल्डिंग जायत न्ही 100 फ्लॅट 50 फ्लॅट जातले आतां. त्या फ्लॅटार तुमी 5-10 मोटरसायकल गाडी दिता 4 व्हिलर. ते कशें जातले. आनी थोडे ते मागीर प्रांत चेंज करता आनी शॉपां घालता. तशी जावंक जायना. हे खंय तरी बंद जावपाक सामकें 101% बंद जावंक जाय. ताका मागोवंक सोदता लीज हें करूं नाका. हे गोंयकाराची एक शॉपां आनी ती आतां ओल्ड शॉपां तितली उरोनी. आमी आनी आमकां फाट्याच्या फाटल्यान कोण ना. कित्याक आमी भुरग्यांक पोसल्या. भुरग्यांनी आतां पळय सर्वीस मेळना. सर्वीस मेळनासतना ते भुरगे कितें करतली. त्या भुरग्याक फ्युचर कितो. तुमकां फाल्यां हे आमदार गोंयकार फाल्यां आतां लमाणी जाली. आतां फाल्यां लमाणी अशें कोणी मिनिस्टर जाले सीएम जालो आमी आनी रावपाना. मागीर आमची दुकानां काडून उडय जाले म्हणून त्या खातीर आतां गोंयचे सगळे सीएम आसा आनी हे सगळे आमदार मिनिस्टर सीएम सगळे आसा. तेंच्यांनी एक बरी मिटींग घेवपा 40 जाणांची आनी एक माणूस गोंयकारांक त्रास करूं जायना म्हणून.